तूं आमचो उजवाड तुजो पोरसूळ भोगूंक येता देवा तूंच आमचो आदार तुजी मदत मागूंक येता बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय देव बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसा. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या भेटवणेची परब करता. ह्याच सोम्या जेजूक आंकवार मारयेन आनी ताच्या बापायन देवाक भेटयलो आनी गोमून आयले तो संवसाराचो उजवाड. ही उजवाडाची परब आमच्याय जिवितान आमी उजवाडाची मनशां जावूंक देवाचे कुशेक आमी पयलो वयलो जागो दिवूंक आमकां ह्या पवित्र मिसांत बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचे भोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. हे मिसांत दिन वासूंक सोदता आपल्या वाडदिसा पासत प्रिना नोरोना. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. मिस्टर जोशुआ कोथिनो, मारियानो कोलासो, आर्क्सिसूस रिबेलो, जॉयस नोरोना, मास्टर इशॅन फेर्नांडीस. तेच परी देवा बापाक दिन वासूंक सोदता ब्लासियोल फेर्नांडीस. हे वेळार पिडीस भाव भयणां पासत आमी मागुया गंभीर पिडेंत आसलेल्या मार्कूस ह्या आमच्या भावा पासत. तेच परी जोकी पेरेरा हाकाय पुरती भलायकी आमी मागता. सर्वेस्परा खऱ्या उजवाडा सासणीक उजवाड तूंच फांकयताय. तुज्या बावार्थ्यांच्या काळजांनी तुजो उजवाड फांकय. आमच्या हातान जळटा त्या वातीच्या प्रकाशान तुजें देव मंदीर भरलां. हांगा जमलोल्या सोमेस्तांक तुज्या सासणीक मोहिमेच्या प्रकाशान पावय. हें आमी खालतेपणी मागता
जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. मलेकियेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पो देव अशें म्हणटा, पळय, म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो. जे सुम्यांक तूं सोदताय तो अपशीत देव मंदिरांत भितर सरतलो, आनी ज्या कोराच्या दुताक तूं घेवंक आशेताय होय तो येतलो अशें दोलबाराचो सर्वेस्पर म्हणटा. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिश्टी पडटोच कोणाच्यान उबो रावूंक जाय? तो जावन आसा शेतीचें आकटें आनी धोबयांचो खार. रुपें नितळ आनी निर्मळ कोत्तोल्या भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुता धुवांक तो निर्मळ कोत्तलो आनी तांकां रुपें आनी भांगारा वरी निर्बेल कोत्तलो. आनी तेन्ना ती पुर्तेपणी सर्वेस्पराक आपल्यो भेटोवण्यो कोत्तली. जशें मागां आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदाची आनी जेरुजाल्ल्याची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानतली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, कोण तो मैमेवत राजा? मैमेवत राजा आमचो सर्वेस्पर. अनेकदां म्हणुया, कोण तो मैमेवत राजा? मैमेवत राजा आमचो सर्वेस्पर. दारवट्यानो, तुमचें मातें वयर उखलून दवरात. पुर्विल्ल्या दारवट्यानो, तुमचीं तोरणां ऊंच उबारात. मैमेवत राजाक भितर घेयात. जबाब, कोण तो मैमेवत राजा? मैमेवत राजा आमचो सर्वेस्पर. कोण तो मैमेवत राजा? तो सर्वेस्पर बोळिश्ट आनी धिरादीक, झुजांत काळजीतार सर्वेस्पर तो. जबाब, कोण तो मैमेवत राजा? मैमेवत राजा आमचो सर्वेस्पर. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. पोरजांक उजवाडायतो उजवाड, तुजे पोरजेक इस्रायलाचो प्रताप. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मोइजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारयेचे शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर जेजूक जेरुजाल्याक व्हेलो. कित्याक जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें समोर्थीन बरयल्लें आसा तें पाडूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर समोर्थीन सांगला त्या प्रमाणे कोवड्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्याचे 2 पिले हांचो योद्न समर्पूंक जाय आसलो. तेन्ना सिम्याव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुजाल्यांत आसलो.
तो इस्रायलाचे बुजवणीची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्परान मागलोल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कोडीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हळें, तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या चाकराक आतां दुनिया शांतीन वचूं दी म्हूण मागता, कित्याक सगल्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सरवण म्हजे नदरेन हांवें देखली. पोरजांक उजवाडायतो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी भावनो, आज सोम्या जेजूची भेटवणेची परब आमी करता आनी ही परबेंत आमकां आज पयल्या वाचपांत मालाकियास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमकां हो प्रवादी खेरीतपणी हे आपलें बाकीत करता की देवाच्या पुताक देव मंदिरांत भेटयतले वो देव मंदिरांत तो भितर सरतलो. देव मंदिर म्हटल्यार एक पवित्र जागो जंयसर देवाची आमी तुस्त कोत्ता, देवाक वाखाणटा. आनी अशेंच आयचे ह्या परबे दिसा घडलें. सुपुल्लो जेजू देव मंदिरांत ताका भेटयतात. आनीक ही जुदेवांची रीत आंकवार मारयेक आनीक भाग्योन चुजेक खबर आसली हो पूत देवाचो. देवाच्या पुताक आनीक देव मंदिरांत भेटोवची गरज ना. तरूय पूण ती देवाचे कुशेक राजी जाली आनी देवाचे येवजणे प्रमाणे देवान सांगलां तशें तांणी आपल्या जिवितान केलें. मोगाच्या भणी भावनो, आयचें हें शुभ वर्तमान, आयची ही परब दाखयता जबाबदारी आवय बापायची. आंकवार मारिया आनीक जुजे ह्या जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात कित्याक एक जबाबदारेची आवय बापूय ती. जुदेवाचे रिती प्रमाणे तांणी ही रीत चाल पाळली. आनी कसली रीत चाल पाळली? वायट करचें न्हय पूण बरें करची. आनी असलेच आपले भेटोवणे वरवीं ती देवाक मानवली. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आनेक पळयता सिम्याव नांवाचो एक बागयोत पवित्र मनीस बाकीत करता. आतां म्हणटा तुज्या चाकराक वचूं दी, हांवें पळयलो उजवाड, तुवें सरवण तयार केल्ली ती हांवें देखली. पोरजांक उजवाडायतो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. ह्या भाडकाचेर नदर मारून हो बागयोत मनीस सिम्याव आपले तोंडांतल्यान ही देवाची तुस्त कोत्ता आनी बाकीत करता. हो जावन आसा उजवाड. दुसरे सुवातेर ही परब आमकां उजवाडाची मनशां जावंक आपयता. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमी देवाची कुशी पाळटा काय? आमी आमच्या जिवितान पवित्र वस्तूंक, पवित्र साक्रामेंतांक आमी फावो तो मान दिता, आमी शेवता काय? हाचेर आमचें लक्ष घालची गरज आसा. वा आमी म्हणटा आमी देवाचीं भुरगीं, आमकां देवान आपणायल्यांत, बावतिजमा वरवीं आमी ताची भुरगीं जाल्या, क्रिस्मा वरवीं आमच्या जिवितान संपूर्णायेन आमी ह्या जेजून भितर सरल्या.
म्हणटच आमकां आनीक देवाची गरज ना काय हाचेर आमचें लक्ष घालची गरज आसा. ही आयची परब आमकां आमच्याच जिविताची भेटवणी देवाक करूंक मागता. आनी न्हूच फकत एक दीस वा 2 दीस, पूण दिसपटी आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालूंक, आमीच आमकां देवाक समर्पूंक आमकां ही आयची परब उस्कायता आनीक आमकां उगडास करता. दुसरे सुवातेर आमच्या जिवितान उजवाड जावंक आपयता. जेजू आमचो सोमी उजवाड, आनी जरी तर जेजू उजवाड जाल्यार आमच्याय जिवितान होच उजवाड आमी फाकोवंक आमकां देवाची आपोवणी. हीच कृपा ह्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं. Kalwarazoyon, onon Bapa, Vedicer poron, atasata, Tu sos mogal put, tobe doita, Taka ekvotan, igros matan, Mogal Bapa, doyal nodrin, ibedoli, manuntunge, ibedoli, manuntunge. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या सर्गीच्या बापा, खोताबीण मेंढरो जावन तुज्या पुतान संवसाराचे सरवणे खातीर तुका आपणाची बोली भेटोवन दिवची म्हूण तुजी खुशी जाली. आमी भेटयता तो उंडो आनी दाकां सोरो बदलून जेजूची कूड आनी रगत आमकां दी. अशें तो आमच्या हातांनी भेटोवंक लायता तें बलिदान तुजे मोहिमेक आनी आमच्या आदावाक उपकार म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावा. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, कित्याक तुज्या सारको एकलोच पूत तुजो सासणीक बागेली तुजे मोहिमेचो आयच्या दिसा लीनपणी मनशा रुपान तुज्या मंदिरांत भितर सरलो. व्हडा मोगान ताच्या आंकवार मारयेन आपल्या बाळकाक तुका समोर पिल्लो. तोच अभिमान इस्रायल पोरजेचो आनी उजवाड सर्व राष्ट्रांचो. असो पवित्र आत्म्यान ताका पोरगोट केल्लो देखून तुवें पाठयल्ल्या आमच्या सरवणाराक संतोसान आमी मेळूंक वेतांव आनी दुतां भोगता सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो इसरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्या त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिश्पटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकडोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
जेजू मोगडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसने पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं आमचीच म्हजीच भेटोवणी तुका करूंक तूं म्हाका कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत तुका वाखाणटा जेजू. हे कुरपे वरवीं संवसारांत उजवाड जावंक तूं म्हाका धाडटाय. ह्याय तुज्या देणे पासत दिनवासता तुका जेजू. असलीच कृपा आमची भाव भयणां ओतरेकता जांकां तुका शेवंक मेळना. हे वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक तुजी ओत्मीक भेट ओत्मीक दर्शन दी आनी जेजू तुका शेवल्ल्या परी तांकां बगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बसायल्ल्या क्रिस्ताक हातान धरचें बाग मेळो पर्यान मरण डेगचो ना म्हूण सिमयावांक तुवें दिल्ली बासावणी पाडून ताचे ओतरेक तुवें बागयले. ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमकां तुज्या भुरग्यांक तेच आमच्या सुमयांक घेवन तुवें फावो केलें. जाका हांगा कुडी पोसणाच्या रुपान आमी घेतला ताकाच सर्गी सासणाचे मोहिमेंत रूप पडोवंक बागी जावंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Sacramental Raulolia Mogacia Jesu Ulpayamci Kalsa Tuja साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां बगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. तूंच ह्या पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय हें आमी ओळखून तूं आमचो देव, तूं आमचो दोनी, तुजे मुखार आमी सोर पडटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव, मोग आमचो तुका दिता हांव. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो उजवाड, हें आमी वळखता. ह्याच उजवाडान तूं आमकां भरताय, होच उजवाड तूं आमचेर फांकयताय जेजू. ह्या तुज्या पवित्र देण्या पासत आमी तुका वाखाणटा. जेजू, तूंच जावन आसाय उजवाड, तूंच आमच्या जिवितान हो उजवाड दिताय. जेजू,
तूंच आमचो उजवाड. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड, ओगम्याचो काळोख सोंपयलो ताणें, आन आपल्या भुरग्यांक उजवाडांत हाडले. आपणाच्या गोपांक मोगान घेतले. आमचो देव उजवाड. जेजू मोगाडा, तूच आमचो उजवाड. तुका आमी दिन वाचताव, तुका वाखाणटाव. ह्या उजवाडान तूं आमकां भरताय. आज आमच्या जिवितान तूं आमकां उजवाड दिताय. तुज्या भेटयल्ल्या देव मंदिरांत भेटयल्ल्या हे परबेक आमकांय तूं तुकाच ह्या देवा बापाक तूं भेटोवंक उस्कायताय. आमी उजवाड जावंक तूं आमकां आपयताय. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड, ओगम्याचो काळोख सोंपयलो ताणें, आन आपल्या भुरग्यांक उजवाडांत हाडले. आपणाच्या गोपांक मोगान घेतले. आमचो देव उजवाड. जेजू, जिविताच्या उजवाडा तुका आमी दिन वाचता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. प्रिना नोरोना, जोशुआ कुतिनो, मारियानो कोलासो, आर्किसूस रिबेलो, जॉयस नोरोना, इशान फेर्नांडीस. जेजू मोगाडा, तुका दिन वाचूंक सोदता ब्लासियो फेर्नांडीस. हे वेळार जेजू तुका उबारता. सगळीं आमची भाव भयणां जाणीं आपणा खातीर मागूंक लायला. मार्कूस जो गंभीर पिडेंत आसा जेजू, सुमार म्हयनो जालो, ताकाय तुजो हात लाय. तुज्या मोडीक रोगत शिवराय. जोखीम पेरेरा, हेर आमची भाव भयणां जाणीं आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू, तांचोय हे वेळार उगडास करता. तुज्या उजवाडान भर. तुजे मोडीक रोगत तांचेर शिवराय. वेगवेगळे प्रश्नांनी भरलेले कुटुंब तुका उबारता. दर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. पिडेस्तांचेर जेजू तुजी नदर भोंवडाय. तुजे मोडीक रोगत शिवराय. जेजू मोगाडा, हे वेळार आमी तुका उबारता. आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळटलो. ही पिडा ह्या संवसारांतली नपय जावंक जेजू तुजे लागीं आमी प्रार्थून मागता. ह्या संवसारांत ही पिडा आसा ती तुज्याच रोगता वरवीं जेजू धुवून काड. उबारता तुका जेजू, भेटयता तुका आमचे बोडदेचो वाठार, आमचे गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK,
फ्रांस, स्पेन, इटालिया, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमळीक रगत शिवराय आनी ह्या तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय जेजू. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो उजवाड, तुजे बगर आमकां जिवीत ना. जेजू आमकां तुजी गरज. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखे सोमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे यंत्रांक चलो बळ उबेचे उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे यंत्रांक चलो बळ उबेचे तुजे भोगोर म्हाक ना जिवी ना बळ जेजू आनी पदवी तुजे भोगोर म्हाक ना जिवी ना बळ जेजू आनी पदवी. जेजू मोगडा तुजे बगर आमकां जिवीत ना, बळ ना, पदवी ना. ह्याच तुज्या बळान हो संवसार पेखूंक आमी मागता. अगणीत काकुतीच्या देवा, तुजे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टवतल्या पासत ही पिडा नपय जावंक मागूंक तुजे मुखार आमी सोर पडलेलीं आसा. हे पिडेन दोगदोगतल्यांक जेजू परतून भलायकी दी. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुजी सुरक्षा, मनाची शांती, आत्मीक बळ दी. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यान ती पोरजेक स्वतान आनी नितीन पावूं शिकोर जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बेकार आसात, धंदे नात, बेकार भूक वाडल्या, लोक रिणांनी बुडला. असलेय सगळें दयाळ काड जेजू उत्पन्न कर आनी जीं दयाळ जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. सरकारी अधिकाऱ्यांक तुजो उजवाड दी. पोरजेच्या बरेपणाक तांणी वावरूंक आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी तुजे मुखार सोरपटून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.